नमस्कार, आरडीएक्स गोवाच्या अपडेट खबराचित्रांत तुमकां माये मोगाचो येवकार. नदर मारुया म्हत्वाच्या घडणुकांचेर. सरकार तुमच्या दारी म्हळ्यार सरकाराच्या पयशांनी वेंचणुकांचो प्रचार कसो पळोवपाक दिसता. सरकार तुमच्या दारी म्हळ्यार दोतोर प्रमोद सावंतान दिल्लीच्या आम आदमी सरकाराची केल्ली नक्कल आसा. नागरिकांच्या खर्चार वेंचणूक सभा करतात त्यो बंद करच्यो म्हण आम आदमी पक्षाचो फुडारी वाल्मिकी नायक उलयला. 11वी आनी 12वेच्यो परिक्षा ऑफलायन पद्दतीन घेवपाक गोंय शिक्षण खात्यान दिल्या मान्यताय. शुक्रारा राजभवना मार्फत 71 अनाथ आश्रम, वृद्धाश्रम तशेंच डायलिसीस उपचार घेवपी 71 जाणांक आर्थीक सहकार्याचें वांटप केलें. ह्या वेळार राजभवनांत जाल्ल्या कार्यावळीक राज्यपाल पी एस श्रीधरन पिल्लय, मुखेलमंत्री दोतोर सावंत, विरोधी पक्ष फुडारी दिगंबर कामत, महसूल मंत्री जेनिफर मोन्सेरात, ब्रह्मेशानंद स्वामी, आर्चबिशप फिलीप नेरी फेराव आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. सुदीन जर मंत्रीपदार उरिल्लो तर लोकांक फुकटय उदक मेळपाचें नाशिल्लें म्हूण मुरगांवां जाल्ल्या कार्यावळींत मुखेलमंत्री दोतोर सावंत उलयला. आम आदमी पक्षान शुक्रारा हळदोण्या मतदारसंघात भव्य रोजगार हमी यात्रा काडली. उपरांत थंय जाहीर सभा घेतली. ह्या सभेक थळाव्यांचो उत्स्फूर्त प्रतिसाद लाबलो. केजरीवाल हांणी गोंयकारां खातीर आखिल्ल्या रोजगार हमी येवजणेची म्हायती सगळ्यांक पावोवपाचो ह्या यात्रे फाटलो हेतू आसा. गोंयांत नवें राजभवन बांदपाचो गोंय सरकाराच्या प्रस्तावाक राज्यपाल पी एस श्रीधरन पिल्लय हांच्यांनी दिल्या मान्यताय. 31 डिसेंबर मेरेन जर सीझेडएमपी दर्यादेग वाठार वेवस्थापन आराखडो पुराय जालो ना तर 1 जानेराच्यान पर्यावरण सचिवाक पगार दिवचो न्हय म्हूण राष्ट्रीय हरीत लवादाचो आदेश. हरमल पंचक्रोशी महाविद्यालयाच्या नव्या इमारतीचें उक्तावण मुखेलमंत्री दोतोर सावंत हांच्या हस्तुकीं जालें. सिंधुदुर्गांतल्या चिपी विमानतळाचें जालें उक्तावण. महाराष्ट्राचे मुखेलमंत्री उद्धव ठाकरे आनी केंद्रीय मंत्री नारायण राणे ह्या सुवाळ्याक एका व्यासपिठार एकठांय आयिल्ले. गोंयकारांनी सगळें सरकार पळयलां. भाजप आनी काँग्रेसीन युवकांचो फक्त वापर केला. आम आदमी पक्ष जाता तितल्या युवकांक रोजगार दितले म्हण आम आदमी पक्षाचे उपाध्यक्ष प्रतिमा कुतिनोन म्हळां. तर इतल्यान आरडीएक्स गोवाचे अपडेट खबराचित्र हांगा सोंपता. तुमकां ह्यो खबरो www.rdxgoa.com तशेंच आरडीएक्स गोवा ॲपाचेर लायव्ह पळोवंक मेळटल्यो. लेटस्ट व्हिडिओ खातीर आरडीएक्स गोवा यूट्यूब चॅनल सबस्क्रायब करात. पळयत रावात आरडीएक्स गोवा. देव बरें.